माझे नाव मनोहर कृष्ण हरमलकर. किती वर्सां तुम्ही नागोबा करता? आमी पयलीं बापूय करी तेन्ना आतां आमी भुरगे सगळे करता. तुम्ही हे घरात कडे विकता काय सगळ्या कशे? आमी म्हापसा व्हरता आनी अशें होलसेल करून दिता. एक नागोबा धाकटो कितकी रेटीचे आसा? कितके किंमत? एक 70 रुपया धाकटो आनी व्हडले 110 120. तुमकां आवड कशी कितें निर्माण जाली? पयलीं पासून बापूय करी न्हू आमचो, ताका लागून ती आवड चालू उरली. आतां भुरगे करता. आणि तुम्हीच करता काय अशें मनाय बीन घालता? म्हणजे मनाय आमी फक्त उखलून धरून हाडटा आनी सगळें आमीच काम करता भुरगे आनी हांव. आणि कितकेशे सुमारे नागोबा करता तुम्ही वर्साक? साधारण 1100-1200 जाता. कितके दीस पयलीं तुम्ही ही तयारी करता? साधारण 2-3 महिने. आणि खंयची माती हाडटा ही? ही आमची दाबाळींची गोष्ट. नमस्कार, आम्ही कुंभारवाड्या मया सध्या आसा. कुंभारवाड्या ही कलाकाराची खाण इतक्या म्हणटा हांगासर एक 2 घरां सोडली जाल्यार घरांनी गणपती नागोबा अशें करता. आतां श्रावण म्हयन्याक सुरवात श्रावण म्हयनो येवपाचो आसा. श्रावण म्हयन्याचो पयलोच सण म्हणजे नागपंचमी आनी हांगासर नागोबा तयार करून विकपाक सुद्दां अशें रेडी केल्ले आसा. आनी धाकट्यान धाकटो तेंचो नागोबा आसा तो 9 इंचाचो आनी व्हडलो आसा तो 2 फुटाचो. आनी अशेंच हे मनोहर हरमलकर हेंच्या घरा कडेन आसा आमी आनी तेंच्यानी अशे नागोबा खूब केल्ले आसा, तुमी पळोवंक शकता. आतां हे नागोबा बाजारांत वयतले. हे फक्त मया पुरतीच न्हू तर बिचोली, म्हापसा, पणजे सगळ्या अशे तालुक्यांनी वयता.